आमी आज सांखळे मतदारसंघान आमची यूथ काँग्रेसची सुरवात केल्या. आमी लास्ट टायम सांगिल्लें की यूथ काँग्रेस आमी 40 मतदारसंघान भोंवतले आनी एक फावटी न्ही, परत परत 3-4 फावटी आमी रावंड एटलिस्ट करतले मिनिमम इलेक्शना पयलीं. आमचे जी यूथ कमिटी आसा ती आमी प्रत्येक मतदारसंघान आमी तांकां घट करतले, आमी आमची स्ट्रेंथ वाडयतले. आनी आमी सुरवात सांखळीच्यान केला, मुख्यमंत्रीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान केला. आमचो मेन उद्देश म्हणल्यार आमची कमिटी बिल्ड करप, आमचे लोकल लिडर्स जे आसा तांकां मेळप, तांकां विचारप, आमचे सिनियर लिडर्स, आमचे पयलींचे लिडर्स, आमचे करंट लिडर्स, तांकां सगळ्यांक मेळप, सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवप आनी तांचे विचार आयकून घेवप की आमी सांखळी ह्या मतदारसंघान कशें फुडें वचपाक शकता, ते फुडें वचपा खातीर आनी आमची युथाची स्ट्रेंथ वाडोवपा खातीर कशें करून वाडोवपाक शकता. आतां आमकां एक सगळ्यां कडल्यान एक ओपिनियन येता की राग म्हणटा तो खूब आसा, प्रचंड राग आसा लोकां कडेन. लोकांक हांगा बदल जाय आनी इतलें हांव 100% सांगता की 2027 हांगा काँग्रेसचो आमदार आसतलो. आज आम्ही गोवा प्रदेश युवक काँग्रेसतर्फे प्रदेश युवक काँग्रेसचे अध्यक्ष अर्चित नाईक व सर्व अर्चित नाईक यांची पूर्ण कार्यकारिणी, सर्व जिल्हाध्यक्ष, प्रदेश कार्यकारिणी, विधानसभा अध्यक्ष, आम्ही सर्व मिळून आज साखळी या विधानसभेत आम्ही आमचा दौरा सुरू केला. खरं तर 40 ते 40 मतदारसंघांमध्ये युवक काँग्रेस ही घर घर जाऊन, चलो घर चलो बूथ, डोअर टू डोअर आम्ही अभियान राबवत आहोत. आणि त्याची सुरुवात, त्याचा शुभारंभ आम्ही जी काँग्रेसकडे पारंपरिक असलेला आमचा हा मतदारसंघ होता, गेल्या अनेक वर्षांपासून काँग्रेसच्या विचारांवर ह्या इथल्या सर्व जनतेने, मायबाप जनतेने विश्वास ठेवला होता. आणि कुठेतरी मागच्या गेल्या 10-15 वर्षापासून हा मतदारसंघ दुसऱ्या पक्षाच्या ताब्यात आहे. पण आज जेव्हा आम्ही फिरतो आहे, तर आम्हाला विश्वास आहे की जनतेला मनामनात, घराघरात काँग्रेस पक्षच आहे. आणि 2027च्या या येणाऱ्या विधानसभा निवडणुकीमध्ये काँग्रेसचा जो मूळ मतदारसंघ आहे, पारंपरिक जो आमचा मतदारसंघ आहे, तो पुनश्च एकदा काँग्रेस पक्षाचा विधानसभेत आमचा इथे सदस्य पाठवू. आणि युवक काँग्रेसच्या मार्फत प्रत्येक गावात, प्रत्येक पंचायतीमध्ये, साखळीच्या नगरपालिकेमध्ये आमचं युवक काँग्रेसचं संघटन वॉर्डा वॉर्डात आणि प्रत्येक गावागावात आम्ही मजबूत करून दाखवू. नमस्कार. आयज बरें दिसलें की खूब दिसांनी एक सांखळी स्टेट लेवल कमिटी युथाची, बाब अर्चित नायक जेन्ना प्रेजिडंट जाले, पयलो फोन येयलो की सांखळे विजीट करुया. बरें दिसलें की तेंच्यांनी एक जबाबदारी घेतली. सांखळे सारकिल्ल्या मतदारसंघात ज्या जाग्यार सीएम आहा त्या जाग्यार काम करपाची जबाबदारी घेतली. मनाक खूब बरें दिसलें. आनी आयज टोटल फूल डे खूब जाणांचे विचार घेतले तेंच्यांनी, घरा घरान वचोन, थोड्या घरांनी म्हणजे पाळयेसून वेळग्यां, सुर्ला ह्या लायनीन वचोन घरांनी विचार घेतले, कार्यकर्त्यांचे विचार घेतले आपले आनी काम करपाची जबाबदारी घेतली. हें खूब खोशयेची गजाल आहा. आमचो सांखळे एक्चुली वार्षीक वर्सान वर्सां आमी हांगासर युथाचें बरें हें दिलां, परफॉर्मन्स दिलां. आनी आशा बाळगता की ह्या वर्सा सांखळे खातीर युथाची बरी टीम आमी आमचे स्टेट लेवलीक दितले.